Hello and welcome to another episode of Goa 365 Story Behind the Story. आता आम्ही लास्ट एपिसोडान उलयल्या डिस्कस केला अबाउट विडोज. नाव हो एपिसोड इज कंटिन्युएशन तेच विशयाचो आनी एक हे लास्ट एपिसोड काबार जावचे पयले हांव इम्प्लिमेंटेशनार उलोवंक सोदतालो बट टायम मेळोंक सो हे पार्टी आतां हांव इंट्रोड्यूस करतलो पॅनलाक आनी मागीर स्नेहाक हाडटलो. सो स्टार्टिंग विथ Sangeeta Naik, IT professional and concerned citizen. Sangeeta ma'am, welcome again. Naman Sawant, Yuva Sahitya Academy winning writer, social activist linked to Samvedan Kendra. Naman ma'am, welcome. Bharat Bakkar, teacher and one of the main people to highlight this issue, bringing it from Maharashtra into Goa. Bharat Bakkar, welcome. Yeah, namaskar. आणि स्नेहा गावा social worker, counselor working with Samvedan Kendra also for upliftment of women. So these are the people who have been discussing in the previous episode आणि आताही हे विषयार डिस्कशन आमचे चालू असतले to create awareness, to bring this issue out in the open. So I will start with स्नेहा मॅम. स्नेहा मॅम सांगा, इम्प्लिमेंटेशन जाता कित्याक गोंया खूप लॉज आसा, खूप रेझोल्युशनां घेता, खूप आश्वासनां जाता, आमी पयल्या ओवर द इयर्स, बट एक्चुअली इम्प्लिमेंटेशन जाता अकॉर्डिंग टू यू कित्याक तुमी ग्रास रुटार आसा? ओके सर, बेसिकली कशें जालें जेन्ना आमी आमच्या पंचायतीन जेन्ना ठरावचो प्रस्ताव दवरलो बरोचसो आमी अवेरनेस केल्लो लोकां मदीं, इंडिव्हिज्युअल असो ग्रुप लेवलाचेर खुबशे चर्चा जाले आनी बरेचशे क्वेश्चन्स लोकांनी आमकां विचारले आनी लोकां कडसून बरेचशे आमकां आन्सर्स मेळ्ळे तेंच्या हेजी की अशा पद्दतीन प्रथा बंद जावपाक शकता म्हणून. आफ्टर जेन्ना आमचो ठराव जालो न्ही तेन्ना एक इन्सिडंट घडलो, म्हणजे एक आमचे जे ग्रुप मेंबर्स आशिल्ले तेणी शेअर केल्लो की तेंच्या एरियेन एकट्याचो हजबंड डेथ जालो आणि तिका बेसिकली ते करपाचें नाशिल्लें, म्हणजे तिका ते पांयाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो, ती बसू शकनाशिल्ली दारार आनी ते सगळे प्रथा करपाक नासली. सो त्या जे एरियेन ती एकटी बायल आशिल्ली जी आमच्या कोपरा मिटिंगे जेन्ना मिटींग घेतिल्ली त्या टायमार आशिल्ली अवेलेबल, तिने म्हटलें कितें तुमकां याद आसा न्ही पंचायतीन आमी ठराव घेतला, सो तुमी फोर्सिबली करपाक शकना मनशां. सो तिका ते दारार हाडून करूं ना मागीर, पण खंय तरी तिका सांगलें तुका जर काडपाचें आसा तूं भायर घरान काडूं शकता, अदरवायज का ना काडपाक तूं घालून रावूं शकता. म्हणजे एक पॉझिटिव्ह थिंग जाल्यार आफ्टर म्हणजे ठराव घेतल्या उपरांत लोकांक खंय तरी एक कॉन्फिडन्स लेवल दिलो, एक बॅकअप म्हणजे सपोर्ट सिस्टम दिलो की आमी हेजेर अगेन्स्ट उलोवपाक शकता आणि लोकांक आमी रेफ्यूज करपाक शकता. सो एक तो पॉझिटिव्ह कायंड ऑफ आमकां बरेचशे मेळ्ळे की जातले स्लो काम जातले तेचेर, पण तेका खातीर बरोसो अवेरनेस करपाची, लोकांकडे ह्या विशयाचेर कंटिन्युअसली आनी रेग्युलर उलोवपाची गरज आसा, जाल्यारच ही प्रथा खंय तरी स्लो कमी जावन येतली. स्पेशली गांवांत जर अशें जावं शकता जाल्यार सगळ्याच गांवांनी जावपाक शकता. ह्याच कॉन्टेक्स्टान म्हजे एक एग्जाम्पल जे हांवें स्वता विटनेस केल्लें एग्जाम्पल हांव दिता. म्हज्या वळखीची, म्हज्या लागच्या वळखीची एक टिचर, सो तिचो घोव एक्सपायर जालो आनी तो खूब सोशली खूब काम करणारो बी आशिल्लो. सो जेन्ना ही बायलां आयलीं आमच्या त्या गांवांत रेजोल्युशन बी जावन आशिल्लें, बट देन द अवेरनेस हेज स्प्रेड. सो तिणें जेन्ना ती बायलां आयलीं तिका लावपाक आनी हें करपाक तिणें हात दाखयलो आनी म्हाका हें करप ना. आणि म्हणजे थँक्स टू एवरीबडी हू अंडरस्टूड, आणि तांच्यांनी कोणूच तिका तिचे कडेन एग्रेसिवली कोणूच येवंकूय ना आनी बिहेवियरूय एग्रेसिवली दाखोवंक ना तिचे कडेन. आणि she when the body was being taken out of the house, she stood in the balcony and gave a dignified farewell to her beloved husband. So what we are asking for is that small favor from the society of allowing us to why favor respect, because a woman spends her life, she goes from her house to the house of her husband. I'm saying favor because it it is being denied consistently. And what I'm talking about is, see, the woman who gives her entire life to her family, jenna she is being humiliated to the lowest level. एक मनीस तिच्या फॅमिलीतलो जावं भुरगो जावं चेडू जावं चेडो जावं भयण जावं भाव तिच्या फुड्यान उबे रावून ना तुमी हें तिका ह्युमिलिएट करचें ना तुमी हें तिका त्रास
पास करचें ना अशें तेद्या वेळारय सांगना आनी आफ्टरवर्ड्स ऑल्सो तिची जेन्ना सपोज भुरग्याचें लग्न जाता तेन्ना आनी कोणाक तरी अननोन मनशाक हाडून बसयता तें तिचें लग्न भुरग्याचें लावपाक बिकॉज शी डजंट हॅव अ हजबंड. वेरेज इन आर सोसायटी इफ द मॅन डजंट हॅव वायफ ताका देर आर प्रोविजन्स मेड इन द रिलिजन. एक सुपारी बिपारी कितें करून ही कॅन डू इट. पण ते करप ना करपा बद्दल न्ही, बट ते कंटिन्युअस ह्युमिलिएशन. एकदा तुजो घोव मेलो काय ऑल युअर लायफ यू हॅव टू बेअर द ह्युमिलिएशन. सो ते ना जावपाक लागून कोणूच फॅमिली मेंबर जांकां लागून ती बायल आपलो जीव काबार करता ते कित्याक येना हो म्हजो सगळ्यांत व्हडलें म्हजें दुख तें. एब्सोल्युटली. म्हाका दिसता कितें खबर आसा की सपोज आतां स्नेहान म्हटलें तशें एक रिझोल्युशन जर आमकां बायलांक जावं ज्या ह्या विचाराचे लोक आसात तांकां एक बळ दिवपाक शकता आनी ते ज्यांचेर ते बितता तांकांय बी ते एक बळ मेळटा. एक रिझोल्युशन जाल्यार एक कायदो केल्यार कितलो व्हडलें बळ मेळटलें फूल सोसायटीकूच. आनी तो कायदो कसो करपाक म्हणजे तितूर एक मजेशीर हे म्हणजे हांव हो विशय म्हाका दिसता 2009च्यान कंटिन्युअसली बरयत आसा. कंटिन्युअसली आमी चित्रंगीच्या मळाचेर कोंकणी भाशा मंडळाच्या ह्या कार्यक्रमांनी आमी खूबदां हो विशय आमी उलयत आसा. भुरग्यां कडेन उलयता, स्कुलान उलयता, कॉलेजींनी. आनी त्या टायमार हांवें एकी कडेन अशें बरयल्लें की जर आमी लग्न जाताना आमी विटनस जाय म्हणटात दोग जाण विटनस जाय लग्न जावपाक रजिस्ट्रेशन करपाक. सो डेथ सर्टिफिकेट जेन्ना हाडपाक मागीर वयता कित्याक आतां सगळ्या गोष्टी खातीर डेथ सर्टिफिकेट कंपल्सरी आसता. बाकीचे कितें प्रॉपर्टी मॅटर्स जावं LIC आनी कितें सगळ्याक डेथ सर्टिफिकेट जायत. सो डेथ सर्टिफिकेटूय बीन जेन्ना इश्यू करतात तेन्नाय थंय 2 विटनस आसचे जे विटनस हे सांगतले की त्याच्या मरणाच्या वेळार तेचे बायलेचेर ह्यो कस्टम्स करूंक नासल्यो. अशें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता डेथ सर्टिफिकेट ह्यो कमर्शियली फायद्याची गोष्ट आसा. सो ती जाय जाल्यार ह्यो गोष्टी ऑटोमॅटिकली बंद जातल्यो अशें हांवें तेन्ना मांडलेलें. आनी म्हाका दिसता की लोकांक जर अशें समजून कळना जाल्यार तांकां अशें समजोवपाची गरज आसा. सो ही एक गोष्ट येवपाक शकता अशें दिसता म्हाका. मॅम आय डोंट नो अबाउट दीस बट हे आता भारत बाबाक आय विल ब्रिंग इन टू दीस डिस्कशन. आता तुम्ही ते महाराष्ट्रान हे सगळे रिझोल्युशन गोंयान हाडले बट महाराष्ट्र हॅज अन ऍक्ट अँटी सुपरस्टिशन ऍक्ट. महाराष्ट्र इज नॉट बिसाइड्स बॉम्बे महाराष्ट्र इज नॉट आय एम being open here. Goa is supposed to be the most progressive, GDP highest after Delhi. आणि महाराष्ट्रान ऍक्ट आसा गोंयान कित्याक आसा ना कित्याक आमच्या चीफ मिनिस्टराक आनी आमच्या पॉलिटिशियन विचारूंक जाय कित्याक गोंयान ना हो ऍक्ट. इज इट देअर आमकां पयलीं ही म्हायती दी आणि देन वी विल गो टू द नेक्स्ट स्टेप. तुम्ही विचारला त्याप्रमाणे महाराष्ट्रान अंधश्रद्धा निर्मूलन समिती त्यांचे कार्य हे खूप मोठे आसा. महाराष्ट्र इज अ बिग स्टेट, ह्यूज स्टेट एक्चुअली, सो मेनी डिस्ट्रिक्ट्स आर देयर. आणि गावागावांनी इतल्यो अनिष्ट प्रथा आसा. नरबळी, भुरग्यांचे बळी दिवप, भुरग्यांक मारप, कितें तरी तुका धन म्हणजे व्हडल्या प्रॉपर्टीचे खंय तरी लिंक दिसता म्हणून धाकट्या भुरग्याक कातरप. सो अश्यो खूब म्हणजे खूब हाय लेवलाचेर अनिष्ट प्रथा आसा आणि त्यो बंद जावपाकूच जाय. आणि थंयसर व्हडले आमचे सोशल वर्कर, खरे सोशल वर्कर तेंच्यांनी काम केलां. आमचे नरेंद्र दाबोळकर आसलेले आणि पानसरे आसले, विचारवंत आसलेले. ताका लागून तेंच्यांनी तो विशय आसलेलो तो लवून धरलो आणि ताका लागून मागीर तांकां विधानसभेन असेंब्लीन तांकां तो कायदो पास करचो पडलो जेणे करून ही खूब भुरग्यांचे बी लायफ ते वाचोवंक शकले. आणि ताका लागून तो कायदो थंयसर पास जालो. आणि त्या कायद्याक लागून आता खुबश्यो तेंच्यो ज्यो अनिष्ट प्रथा आसा आणि अशे घातपात वगैरे आणि ते सगळे बंदुगिरी आणि सगळे बाबा बी ते खुबश्यो एक्टिविटी कमी जाल्या. आता गोंयान तुम्ही म्हटला त्या प्रमाणे गोंयान लोक शिकलेले आसा, गोंयचो GDP बरो आसा आणि प्रोग्रेसिव्ह विचाराचे बी आसा. ताका लागून आणि गोंय इज अ स्मॉल प्लेस. ताका लागून असल्यो म्हणजे सारक्यो अघोरी ज्यो प्रथा आसा ते तितलेश्यो जालानात. ताका लागून तो कायद्याची तितली आमकां गरज कशी दिसोंक ना. आता हो विधवा बद्दलचो जो कायदो आसा तो आता आमी रेझोल्युशन पास केल्या म्हणून आमी जावचे ना. एक्झॅक्टली तेतून आमी कितें करता, सामाजीक पातळीचेर बाबा एक डिस्कशन जाता. सपोज आमी उदाहरण दिता तुमकां, जेन्ना आमी हे ठराव पास केलो आणि तेच्या उपरांत हांव एक्चुअली सोशल रिलेटेड मातसो आसा, कोण तरी मेलो पयसून पासून जाल्यार हांव नॉर्मली विजीट करता. सो थंय जर थंयसरलो जो हे आसा सीन आसा तो जर पळयत नॉर्मली जाल्यार ऑलमोस्ट 80 to 90% ते बग्याची भुमिका घेतात. म्हणजे अशे रावतात आणि अशे पळयतात फक्त लोक. तेतून शिकलेले आसता, अनपड आसता, सगळ्या तरेचे लोक आसता, फक्त ते पळयतात कितें चल्लां म्हणून. तांकां दिसता हांव आनी कितें थंय रोल प्ले करूं अशें तांकां दिसता. सो आतां ह्या हेतून दादल्या मनशांची सुद्दां भुमिका खूब म्हत्वाची आसा अशें म्हाका दिसता.
कित्याक सुरवातीक सांगला त्या प्रमाणे न्हू आमी उलोवंक जाय, उलयना आमी जोपर्यंत आमी उलयना तोपर्यंत ती प्रथा चालूच उरतली, नाल्यार इनडायरेक्टली आनी जे कोण उलयतात आनी जे कोण ती थंयसर एक्शन मोडान असतात ते ती एक्शन करून वयतात. बरोबर. एक वन पॉइंट प्लीज कंटिन्यू प्लीज. वन पॉइंट. नाव समज आता फ्युनरल जालो, क्रिमेटोरियम जालो, समज 50 सगळे मोनर्स आसा फॉर दॅट फ्युनरल, 2-3 जाण हे करता, बाकीचे 47 ओगी असतात तुमचे. सो तेच सांगता राईट वॉट राईट्स असता ते सगळे 47 के निजले अरे बाबा नाका आसूं. देर द रोल कम्स. आता हांव कितें म्हणटा, आता ह्या विशयाक वाचा फुटलेली आसा, लोक उलोवपाक लागले. आता तो बाबा ना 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 हांव उलयल्यार कितें जातलें अशें बी ना. ग्राम सभेन डिस्कशन जाता, नॉर्मली सगळ्या ग्रुपांनी डिस्कशन जाता. ताका लागून सांगता तो ठराव घेतलो आनी एका म्हयन्या भितर असो म्हाका अनुभव येयलो की थंय हांव गेलो मरणाक, भुरगो यंग एजीचो आसलो आनी बायल आसतली 30-35. सो थंय हांवेंच म्हटलें अरे तिका पयलीं विचार, तिच्या गळ्यातले मंगळसूत्र बी काडपाचे बी आसा जाल्यार बी विचार. तितल्यान तो दुसरो अरे कशें काडटले, पंचायतीन ठराव घेतला मरे. सो हो स्टेटमेंट येयलो तेच्या तोंडांतसून, कळ्ळें तुमकां. सो अवेरनेस जाता. आता हो जो विषय आसा पळय तो 2 लेवलाचेर सॉल्व करूंक जाय म्हाका दिसता. एक म्हणल्यार सामाजीक लेवलाचेर, म्हणजे समाजांतसून प्रत्येकाक दिसूंक जाय बाबा ही वायट गजाल आसा आनी आमी बंद करपाक जाय. आनी दुसरो आहा तो कायद्याच्या पातळीचेर. सो कायद्याच्या लेवलाचेर आता कोण करतलो, आमदार मंत्री हा तेंच्यांनी तो विधानसभेन पास करपाक जाय. फ्रॉम पंचायत इट कॅन गो. तो वयता गेलाच आसतलो, पूण तेजें इम्प्लिमेंटेशन जावंक जाय थंयसर अशें हांव म्हणटा. सेकंडली हांव कितें म्हणटा, आता गांवांनी प्रत्येक जाण मिरयतात. कितें मिरयतात, आय एम अ सोशल वर्कर. सो आय एम अ सोशल वर्कर जेन्ना म्हणटा तेन्ना तूं कसले सोशल वर्क करता. आता ग्रामपंचायती सरपंच असता, उपसरपंच असता, पंच मेंबर असता, आमदार मागीर हाय लेवलाचेर असता, आनी बाकी सगळे असतात ते सोशल वर्कर असतात. झेडपी आसा, झेडपी बी असतात. ते जाले इलेक्टेड, म्हणजे जाल्यार कोण फुडें भविष्यान जावपी हा अशें आनी कितलेच असतात. सो वेन यू आर वर्किंग एज अ सोशल वर्कर, वाय यू आर नॉट लुकिंग इन टू दॅट एंगल दॅट यू हॅव टू कॉन्ट्रिब्यूट समथिंग टू चेंज द सोसायटी. सो असले जेन्ना हे असले प्रथा असता पळय ते प्रथा बंद करपाक तुम्ही फुडें सरपाक जाय. सो आता तुम्ही म्हटला पळय ऑलमोस्ट 47 पीपल आर लायक दिस आउट ऑफ 50. सो दे हॅव टू कम इन फ्रंट अँड दे हॅव टू स्पीक, बाबा स्टॉप दिस, ही गजाल हा ती वायट आसा, व्हॉट इज द बेस फॉर दिस, व्हॉट यू आर डुईंग. सो हे उलोवपाक जाय. आनी सेकंडली कितें जाता, ज्या कुटुंबाचेर संकट येता त्या कुटुंबातले दादले आहा पळय ते त्या बायल मनशा वांगडा रावपाक जाय. आता एक फावटी गांवांत कितें जाता, कुटुंब गरीब आसता, अशिक्षीत आसता, तांकां कॉन्फिडन्स नासता, पयलीं पासून चल्लेलें आहा ताका आमी विरोध कसो करुया अशें दिसता. सो हांव कितें म्हणटा, आता जे यूथ आसता, प्रोग्रेसीव विचाराचे यूथ आसता, तेंच्यांनी फुडें येवपाक जाय. कोणी कितें म्हणटा तें म्हणूं. आता जे कोण जाणटे बी आहा पळय तांकां वायट दिसता, अरे हे कितें रे तुमी बदलूंक सोदतात, हे पयलीं पासून आमच्या कितल्या वर्सांची हे परंपरा आसा तुमी बदलतात म्हणूनय तांकां, कित्याक तेंचेर ती वैचारीक बैठक बसलेली आसा ते म्हणटलेच. पूण यू ट्राय टू कन्विन्स देम बाबा हे अशें न्हू, हे वायट गजाल आसा, ही आमी बंद करपाकूच जाय. आनी जर आमी आतां उलयले आनी आतां आमी जर सुरू केलें जाल्यार बाबा हेजे फुडें ते हळू ती प्रथा आहा ती वायट जातली. आनी हे सोशल वर्कर आहा तांकां आवाहन करपाक जाय, बाबा तुमी करा कितें तरी, नांव तुमचें येतलें, सुवर्ण अक्षरांनी नांव बरयतलें, तुमकां ते पाटयेचेर खंयचे गटार बांदतात आनी खंयची हे प्लॅटफॉर्म बांदतात ते नांवां येतात मरे सरपंचाची बी. तशें वैचारीक पातळीचेरय बाबा तुमी अशें काम केलें समाज परिवर्तन करपाक, तेन्ना तुमचें नांव सुद्दां खंय तरी नोंद जातलें. हे खूब म्हत्वाचें आसा. Absolutely, I totally agree with you, Bharat Bab. Absolutely, totally agree. पण खूप कडेन न्हू कितें जाता, जेन्ना तुमी हे करिनात न्हू जाल्यार आमी मडे उखलिना, मड्याक आमी हात लायना असो स्टँड गांवकार घेतात. थोडे खूप घेतात असं, म्हणजे तुम्ही ते करचेच पडटा अशें जाता. आनी मागीर तुमी मडे तुम्ही कितें ते करतात. आता दिस इज 3, 4, 5 पीपल आउट ऑफ 50. बाकीचे 45 बाकीच्या लोकांनी जाल्यार तुमी मारिना मरे हांव खान मारता अशें म्हणून जर येत न्हू, हय तर जाल्यारूय जाता. म्हणून म्हणटा की घरातल्या कुटुंबाच्या वांगडा सुद्धा एक वाड्यार एक सपोर्ट सिस्टमीची गरज आसा. जे जागृत 4-5 युवक आसात तेंच्यांनी घट रावपाक जाय की आमी करतले हा अशें म्हणून. म्हणजे प्रत्येक हेचेर एक सपोर्ट सिस्टम म्हणून जर तयार जायत न्हू जाल्यार म्हाका दिसता हे जातलें. आनी हे सपोर्ट सिस्टम तयार जावपाक आतां कालूच आमी येद्यो व्हडल्यो रॅली काडल्यो शिवजयंतीच्यो रॅली काडल्यो. इतले भुरगे सगळे म्हणजे पळयल्या अक्षरशः सगळे रस्तो भर न्हंयो व्हांवताल्यो त्या भुरग्यांच्यो शिवप्रेमींच्यो. आतां शिवप्रेमींच्यो जर आमी म्हणटाले, शिवाजी हो सगळ्यान चड बायलेची डिग्निटी सांबाळपी मनीस आसलो. कित्याक रांझा पाटलाची
पाटलाची गोष्ट सगळ्यांक खबर आसा. तेणी गरीब शेतकऱ्याच्या चेडवाक सगळ्यांच्या समक्ष उकलले आनी तेका भोगली, आनी तेका लागून जेन्ना ही गोष्ट शिवाजी कळ्ळी तेका थंयच्यान उखलून पुण्याक हाडून तेजे हातपाय कातरले. जेन्ना बेळेवाडीचो किल्लो ओपोजिशनांचो दुश्मनांचो 27 दीस थंय सावित्रीबाई देसाई ही किल्लेदारीण बायल लढली, आणि त्या सेनापतीन इतले शौर्यान ती लढली आनी 27व्या दिसा तिका हारयली आणि तो किल्लो शिवाजीच्या ताब्यात दिलो. आणि हे दिल्या उपरांत तेका विजयोन्माद जालो, आणि तेणी कितें केलें, ते दुश्मनाचे बायलेक म्हणजे ते सावित्रीबाई देसाईचेर रेप केलो. हे शिवाजीक कळना फुडें आपल्याच विजयी सेनापतीचे तेणी दोळे काढून घेतले, कायमचो तेका तुरुंगान उडयलो. म्हणजे आपल्याक तेणी किल्लो जिखून दिलो तेजी सुद्धा तेणी गय करूंक ना. ह्यो गोष्टी आमच्या शिवप्रेमींक खबर आसात काय? आणि जर खबर आसा जाल्यार आतां आमी वुमन डिग्निटी कशी सांबाळटली हो विचार तेंच्यांनी करूंक जाय. बायलांची फकाणां करतना सुद्धा विचार करपाक जाय. चेडवांची फकाणां करतना बसीन आसो, रॅगिंग आसो, कितेंय आसो, जाल्यार आतांचो टायम येयला की विडोची डिग्निटी जावं अशें जेचो आधार गेला त्या बायलेची डिग्निटी सांबाळपाचें काम खरें तर ह्या शिवप्रेमींनी केलें जाल्यार ते खरे शिवभक्त जातले अशें म्हाका दिसता. बॅक टू गो फॉर अ स्मॉल ब्रेक. वी विल कंटिन्यू दिस डिस्कशन आफ्टर दिस ब्रेक. कीप वॉचिंग. वेलकम बॅक. मॅम प्लीज. ऍक्च्युली एकूच हांव करूंक शकता. सी नाव विडो इज अल्टिमेटली अ वुमन. सो नाव आता खूब पॉलिटिशियन म्हणटा, इवन प्रायम मिनिस्टर म्हणटा, नो वी हॅव टू डू वुमन लेडीज हे ते हू, बट बेटी बचाओ बेटी पढाओ. या मीन्स इट्स लेडीज न्हू सगळ्यांचे बिकॉज ऑफ एड्युकेशन. दिस इज वन पार्ट ऑफ इट न्हू. आणि ज्या समाजान बायलांची उदरगत जायना तो समाज केन्नाच फुडें वचपाक शकना. 50% आसा. चिल्ड्रन सपोज इफ द वुमन आर नॉट एम्पावर्ड, ते भुरगीं कशी वयतात, हाऊ विल द नेशन गो अप? वी हॅव टू बिकम 5 ट्रिलियन. तुम्ही त्या बायलेची चार्जूच जर काढून घेतली जाल्यार ती कशी फुडें म्हणजे घर कशी उबी करतली आणि मागीर सोसायटी कशी उबी करतली. सो तिका सपोर्ट करून खरें तर आमी तिचेर उपकार करिना, आमी सोसायटीचेर आणि एकूण समाजाचेर एकूण देशाचेरूच उपकार, आपण आपल्याचेरूच उपकार करता तिका तिचे अपलिफ्टमेंट करून. सो हो एंगल जर सगळ्यांनी विचार करून त्याच्यार कायदो येयलो दिसता जाल्यारूच म्हाका दिसता हे म्हणजे चड आता कशें आसता, गाडयो रूल सगळ्यांक खबर आसा, गाडयो सगळे व्यवस्थित चलयता, पूण कायदो आसा म्हणून तो मातसो भंय तरी आसता. एक्झॅक्टली. म्हणून कायद्याचो धाक उरतलो. म्हणून आमी म्हणटा न्हू इम्प्लिमेंटेशन जातले न जातले, कायदो केलो म्हणून कितें जाता, पूण कायद्याचो धाक उरता आणि ह्या धाकाक लागून इम्प्लिमेंटेशन करपाक सोदताल्या लोकांक तेजें बळ मेळटा. ऑल्सो कंप्लेन करूंक जाता, कंप्लेन करपाक जाता. एक्झॅक्टली. जशें आतां एकूच एड करता, जशें आमी आतां मरण जाल्या उपरांत पयलीं कितें करताले, सगळे कपडे काडटाले आनी नागड्यांनी मडे जळयताले आणि अशें जस्टिफिकेशन दिताले की येयला तसो वचपाक जाय म्हणून. एक हें आसा की येता भुरगो तेन्ना तेका आयडेंटिटी नासता, तेका वळख नासता, तेका तो कोणाचो कोण नासता. पूण जेन्ना एखादी बायल एखादो दादलो मरता तेन्ना तो कोणाची तरी आवय आसता, कोणाचो तरी बापूय आसता, कोणा ल्हान भुरग्याची आवय आसता, तेन्ना त्याच्या फुड्यान तेजें डिजरॉबिंग करप, तिका फुल नेकेड करप आनी तिका जळप हें कितपत बरोबर. म्हणून सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर येयली. आज सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा म्हणटकीर ती ऑर्डर येयल्या ते करपाक जायना हा अशें म्हणून थंय एकट्यान कोणें उलयल्या पुरो, कोण मागीर तिचे कपडे काडपाक वचना. म्हणजे तसो कायदो जावं तशी ऑर्डर जर येत जाल्यार खरेंच आमकां सपोर्ट मेळटलो. नमन बाबीन जशें म्हटलें न्ही की लॉ आसपाक जाय, तशेंच दर एक पंचायतीन ठराव घेवं येता अशें ना की घेवपाक जायना, अशें घेवपाक जाय जेच्या खातीर तांकां एक सपोर्टिंग सिस्टम आसतलो. आनी त्याच बरोबर लॉ खंय तरी आसपाक जाय जेच्या खातीर फाल्यां सकाळी कितें करतना लोक विचार करतलो. आनी विधवा प्रथे बद्दल खंय खंयच्या बुकान बरयल्लें ना या की अशें फॉलो करपाक जाय अशें कायद्यान आसा अशें खंयच ना. इवन पयली प्रथा आशिल्ली त्या प्रथेन खंयच कोणी बरोवना न्ही ते फॉलो करपाक जाय म्हणून. लोकांनी खंय तरी स्टार्ट केला आसतलें आनी ते लोक फॉलो करपाक लागले आनी ते कंपल्शन लोकांचेर जालें आतां. सो लोकां मदीं लॉ ही आसपाक जाय आनी सगळ्या पंचायतीन आपल्या जे पंचायती उरल्या तेंच्यांनी ठराव घेवपाची गरज आसा आनी लॉचो एक स्ट्रॉंग सपोर्ट आसपाक जाय आनी हेचेर काम जावपाक जाय. ऑल्सो पंचायतीन एकदा ठराव घेतलो, रेझोल्युशन घेतले, मागीर
MLA चेर मातसो बदलाव जाता न्हू, अरे ही सगळी रेझोल्युशन घेतली, मे बी वी शूड टेक इट फॉरवर्ड. आतां पंचायत आनी एक्टिव्हिस्ट ते रेझोल्युशन घेवन MLA कडेन वचून जाता, अरे बाबा हे रेझोल्युशन घेता, तूं कितें करता, उलयतलो, मांडटलो. सी नाव फॉरगेट अबाउट ऑपोजिशन, बट ही सगळी विलेजी आहा ती केरी बेरी सगळी 13 पंचायत, इट इज रुलिंग MLAs, I just not opposition. Correct. Yes, sir. Yeah, Yes, I just want to add to this is the ruling dispensation. If I'm following the news properly, the ruling dispensation is in favor of getting rid of the customs, whatever the patterns. The reason why I'm saying this is because Sulakshana Sawant has made public statement to the media that she opposes the customs. तशें प्रवीण आर्लेकर आसा, मागीर दामू नायकान आर्टिकल्स बरयल्लीं आसा. सो इवन कोणाकूय दिसतलें बाबा ना आपूण सरकाराच्या अगेन्स्ट कशें वचूं, आतां सद्या पयलीं तसलो भंय चलता खूब, सो सरकाराच्या अगेन्स्ट हांव कसो वचूं. नो, सरकार ऑल्सो इज इन युअर फेवर. सो तुमकां उबे रावून हें इम्प्लिमेंटेशन जर करपाक जाय जाल्यार ओनली थिंग विच कॅन स्टॉप यू इज युअर सेल्फ. Okay. See, this is not a political issue. It's a social issue. Right. So there is No, nobody will, they will No. not, no government is so silly to interfere on that. And Bharat Bab, what you feel is the solution? What is the way forward? I'll bring Navan ma'am, Navan bhai, tumkai now. What is the way forward? What is the solution? Because last 5 minutes, म्हाका we दिसता, want to, sir, some solution should be. नॉर्मली कितें जाता सर, सामाजीक पातळीचेर जे विशय आसात ते त्या गांवांनी म्हणा, ते तालुक्यान म्हणा, आणि इवन आमी राज्य पातळीचेर म्हणत जाल्यार जे लोक उलयतात एका इश्यूआचेर उलयतात, तेच लोक जे कसले इश्यू आहा तेचेर उलयतात. सपोज 10 इश्यू आहा न्हू, जाल्यार 10 इश्यूआचेर अख्ख्या गोवा पातळीचेर 100 लोक आहा उलोवपी. आतां म्हादईचो इश्यू आहा, जे आतां आमचे सारकेले ह्या विशयाचेर उलयतात ते बी म्हादईच्या विशयाचेर रोखडेच हे जातात, चार्ज जातात. सो अशे लोक आसा, तशे गांवांनी लोक आसता. आता आम्ही त्यांना ठराव मांडलो, एक 10 लोकांनी सपोर्ट केलो, ते 10 लोक आणि दुसरे विषय जेन्ना येतात तेन्नाय ते परत जिते जातात. सो त्यांचा जो एक अप्रोच असता सामाजिक पातळीचेर तो सदांच जिवंत असता. आणि थोड्या लोकांक ते पडलेले ना म्हणजे तांकां पडलेलेच नसता ते. सो तेका लागून आतां कितें आतां आमी विधवाचेर उलयता, पूण अशे कितलेशेच संवेदनशील आणि डेलिकेट विशय आसतले जेचेर आमकां उलोवचें पडटलें. फॉर एक्झाम्पल आतां पळया देहदान, आतां आमचो जवाहर बर्वे सांगतालो देहदान हेचेर आतां उलोवंक जावं. कितलो देहदान तुमी सगळ्यांक समजता न्हू. देन अवयव दान, बॉडी पार्ट्स आहा ते आमी डोनेट करपाक शकता, आमची डेड बॉडी डोनेट करपाक शकता, आमचे ब्लड डोनेशन करूंक शकता. त्याच प्रमाणे आनी एक विशय फाटल्या एका डिबेटीक हांवें काडला, तो म्हटल्यार जेन्ना पिरियड्स जाता चेडवांचे बायलांचे बी, आमची इतली प्रथा आहा की तांकां खंय तरी एका सायडीच्या रुमान दवरतात. आतां आमी इतले शिकलेले म्हणटात, आतां हे कोण कमी शिकलेले आहा ते आमी वी कॅन अंडरस्टँड, पूण शिकलेले ग्रॅज्युएट्स अँड पोस्ट ग्रॅज्युएट्स कित्याक प्रथा न्हू ती जाणट्यापासून आमच्या केल्या. हांव म्हणटा प्रॉब्लम काय ना, यू मस्ट हॅव दॅट सायंटिफीक अप्रोच टू दिस न्हू. तुमकां ते वैज्ञानीक दृश्टिकोन आसूंक जावो आणि एक्झॅक्टली बाबा भितर कितें ज्ञान आहा ते तुमी मेळयत आणि मागीर तुमी सगळें करात भानगडी. पूण डोळे दाखून तुमी ते हें करपाक नाका. आणि विधवा कोण तरी तोंडा फुडें दिसली जाल्यार अरे अपशकून जालो मरे. म्हणजे मनशांक तुमी जनावरांक गायीक व्हरून खंय खंय बसयतात तुमी, तेंचे सगळे एक अलिंगना आणि तांकां मिठी मारतात, आणि बायल मनीस दिसत जाल्यार तुमकां अपशकून जाता. हेचे कारण कितें म्हाका दिसता बेसिस ऑफ अ जेंडर. हेचे कारण आसा आमचो समाज हो पुरुष प्रधान संस्कृतीचो आसा. सो पुरुष प्रधानता कशी कशी इम्प्लिमेंट जातली हे पळोवपा खातीरच्यो ह्यो सगळ्यो वाटो आसात. की विडो कशी दवरप, MC जाल्यार तिका अशी दवरप, गुरुवार आसल्यार अशी दवरप, डिलिव्हरी जाल्यार अशी दवरप. म्हणजे प्रत्येक एका तेका बंधनां आसात, प्रत्येक स्टेजीचेर बंधनां आसात. पयलीं जन्माक येवपा पासून सुरू, ते जन्माक येतली काय ना हांगाच्यान स्टार्ट. थंय येयल्या उपरांत मागीर ते हांसपाक जायना, नाचपाक जायना, रडपाक जायना, धांवपाक जायना, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसातूच. पूण हे सगळी आटाइटो हो सगळो कित्याक तर एक पुरुष प्रधानता ह्या सोसायटीचेर उरपाक जाय म्हणून. पूण हितूंतली एक हें आसा की जो पर्यंत बायलेची उदरगत समाजान जायना तो पर्यंत समाज आमचो खंयच फुडें वयचो ना. सो ह्याच हेचेर म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसात त्यो खोडून सोदून आतां खोडून आमकां नवीन समाज बसोवचो पडटलो. हे विधवा हो शब्द सुद्धा म्हाका एक गाळ कशी दिसपाक लागल्या. सो तो विधवा हो शब्द सुद्धा आता आमकां एलिमिनेट करून नवो शब्दकोशूय बरोवपाची गरज आसा. की हे म्हणजे तो इतलो हे जाला की पोजडो जाला तो शब्द की तो वापरून सुद्धा दिसना.
म्हणजे कोणाक माझे म्हणजे कितें आसता आयज सुपान ते फाल्यां जात्यान म्हणटात तशें, म्हणजे प्रत्येकाचेर ही गोष्ट येतलीच. कोणे तो तेजो विशय, तो तेंचो विशय अशें कोणेच विचार करचो न्हू. तो म्हाजो विशय, आयज तेका ते फाल्यां म्हाका. तुमच्या सिमेट्रीचेर बरयल्लें आसता आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून. म्हणजे ह्यो प्रत्येक जाण ही प्रत्येक हेणे आपूण चिंतपाक जाय. आनी एक गोष्ट ही म्हाज्या खातीर हांव सोंसतलें, खंयची बायल आसता ती चिंतता हांव म्हाज्या खातीर सोंसतलें, पूण हांव म्हाज्या चेडवा खातीर ही गोष्ट सोंसतलें काय, हो विचार प्रत्येक आईन आणि प्रत्येक बापायन हो विचार करपाक जाय. आणि त्याच्या खातीर ना जाल्यार आमकां फुडली पिढी माफूच करची ना की तुमी कितें करून दवरलें. इतलें शिकोवन तुमकां इतलो त्रास घेवन सावित्रीबाई फुलेन आमकां शिकयलें आणि त्या शिक्षणाचो आमी आयज कसो वापर करता. मागीर तुमकां जग मारल्यान शिकयलें अशें म्हणपाची पाळी येतली. वन थिंग ऑल्सो आमी पळयलां आतां लायक युनिटी आसूंक जाय एमांग वुमन. सी एमांग मेन न्हू युनिटी आसा, इवन वायट गोष्टीक युनिटी आसा एमांग मेन, आमी हे पळयलां. बट एमांग वुमन ना तो केन्ना येतली जेन्ना जेन्ना हें कळटलें की इट इज युनिवर्सल प्रॉब्लम. और यू शुड रिमेंबर आमचो तुमचो पॉइंट ही वाज एब्सोल्युटली टेकन. योर डॉटर योर थिंग. अरे बायलांक आपल्याक सोसतात, आपल्या खातीर बायलांक सोसतात, उमेदीन सोसतात, ती सहनशील असतात आणि त्याच्या खातीर तांकां ती डिग्निटी बी दिसता की आपूण सोसायटी समाजा खातीर जावं आपल्या कुटुंबा खातीर इतलो त्याग करता, हे करतात ते करतात. बट दॅट इज गरजूच ना तितलो त्याग करपाक. आपूण फक्त आपल्या चेडवाच्या बाबतीत हो विचार करूया. आणि पयलीं म्हटलां तशें मरणाची आतां एज उरोवंक ना. कोणूय खंयच्याय टायमार कोणूय विधवा जावपाक शकता, कोणूय मरपाक शकता. सो तेका लागून हो खूपच इमोशनली आमी हो विशय घेवपाक जाय आणि तितल्याच कणखरपणान तेजेर निर्णय घेवपाक जाय आणि कायदो करपाक जाय. बरोबर. इन द एंड आय जस्ट वॉन्ट टू मेक वन अपील टू ऑल द सोशल वर्कर्स, to all the clubs in the villages. There are so many clubs. What they are doing every Sunday, they go and play cricket. Hundreds of youths, they are gathering on one ground, full day they are playing, but in the end what is the outcome? So they must have that social approach. बाबा समाजान कितें तरी घडटा आणि आमी हा युवक आमी खेळात तुम्ही, पण जो सामाजिक दृष्टिकोन आसा तो तुमच्या भुरग्यां मदीं आसपाक जावं. महिला मंडळां कार्यरत आहा, सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात खूप आसा. स्कुलांनी कितलेशे यू गेट अ व्हेरी गुड प्लॅटफॉर्म इन स्कूल. थाउजंड्स ऑफ स्टुडंट्स यू आर गेटिंग एट अ वन प्लेस. सो कॉलेजीस आहा, युनिव्हर्सिटीज आसात. सो ओपन अप. सो हांव कितें म्हणटा, तुम्ही डोंट स्टिक टू युअर सिलेबस. आतां हांवूय टिचरूच, बट वेन एवर यू गेट अ ऑपॉर्च्युनिटी यू ओपन दिस टायप ऑफ टॉपिक, सोशल टॉपिक, सो दॅट जे कोण सोशली अवेअर आहात भुरगे पळय तांकां कळोन न्ही बाबा हे समाजान अशें आसा आणि आमी थंय कितें तरी बाबा आमचो हातभार लावंक शकता. वी हॅव टू प्ले अवर रोल इन दॅट पर्टिक्युलर सीन. हे प्रत्येकाक जर दिसात बाबा आमी कितें तरी कॉन्ट्रीब्यूट करूंक शकता सोसायटीक. क्रिकेट खेळूय पूण त्या बरोबर तूं आनीकूय कितें करूंक शकता. एज अ स्टुडंट तूं स्टडी कर, त्याच बरोबर एज अ सोशल हें कितें तरी आउटकम येवपाक जावं जाल्यार तुवें कॉन्ट्रीब्युशन करपाक जाय. आय थिंक मोस्ट गोवन्स सी गोंयकारां कडेन घर आसा, बारीकशें हें आसा तें आसा, इतलें हें ना मीन काम करूंक जाय लायक यू नो. बट मुवमेंटान पयले खूब आशिल्ले लायक इवन आमचे स्टुडंट टायमार खूब लोक मुवमेंटान आशिल्ले. आतां कमी जाला. I feel that आता youth movement ना, they are more on their mobile phones and their games. I don't know, don't you feel now? You are a teacher, आता तुम्ही social like, is this true what I'm saying? I don't know, maybe I am saying. You feel? Yes, it is very much true. When the student movement was very strong, I was a president of Progressive Students Union. PSU. Yeah, PSU. That time the movement and so many agitations and so many issues were solved. Yes. That day there was my interview on some other channel. There also I focused it on. So that time our movement banpak bari asli because there were youths who were selflessly working actually. People were more interested in movement. आता आम्ही ऐकता GNU हे ते खूप मुवमेंट आसा. But today आता मुवमेंट गोंयान आसता only for elections. Yes. God, who is becoming the this नाल्यार ती म्हापसा जाल्लो हिंगा who is going to become president? त्याचं कारण म्हाका दिसता भुरगे न्हू विचार करपाक सोडल्यात भुरग्यांनी. विचार करिनात, भुरग्यांची प्रायोरिटी चेंज जाल्या. भुरगे म्हाका कितें मेळटलें हो विचार आसता तेच्या फाटल्यान. आणि विचार करपाची हे क्षमता कमी जावपाची हेच्या खातीर बाकी खूप गोष्टी काम करतात. No, but I also feel that army as a society have failed to give them the right role models. I don't know. Anyway, we'll discuss this. I'll bring it back for another time to discuss. That is a different issue actually, but still. Divert the issue. But now, Ata Tumi is now you work in society. Don't you feel that women also should push this?
push and kids, because they have to think of the next generation. Okay, आमची generation, समज आमची generation गेले, but next generation, you want them also to suffer the same thing. You want them, I don't know, what do you feel? कशें जालें, आमी ज्या पर्टिक्युलर माझ्या केरी गांवांत जेन्ना गेले न्हू, मोस्ट ऑफ द आशिल्ले जी बायलां आशिल्ली आनी यूथ आशिल्ले, जी यंग भुरगीं आशिल्ली, जेंकां दिसतालें हें जावपाक जायना, म्हणजे कम्प्लिटली स्टॉप जावपाक जाय. बरेच पैकी बायलां सपोर्टाक आशिल्ली, त्याच बरोबर दादले सुद्धा बरेच आशिल्ले. असो एक इन्सिडंट जाला, हांव जस्ट एक शेअर करता. एक एज्युकेटेड बॉय, ऑलमोस्ट 30-35 आसतलो. All goans are educated. Which gone is not educated? Actually he is highly educated म्हणू शकता, पण तेणी एक मेसेज जे सर्क्युलेट केली आणि इट वॉज लायक आमकां अशें दिसलें की आमी काम करता ते तेका पटना काय. तिने अशें म्हटलें की 4 बुकां कोण तरी शिकून येयला आनी आमकां ज्ञान शिकयता आयज. असो कायंड ऑफ तेजो हें आशिल्लो, म्हणजे 4 कोण तरी शिकला आनी आयज आमच्या केरी गांवांत आमकां ज्ञान शिकोवपाक सुरू केला. सो आमच्या खातीर ते तुका मेळपी दिसता आसतलें, पण आमी ज्या हेतून लोकांक पळयता, ज्या इमोशन हेतून लोक वयता, एक बायल आशिल्ली जे त्या फेजान सुद्धा एक वेगळ्या फेजान वयता न्ही, आमी तिका सामकीच खंय तरी कमी लेखता न्ही त्या टायमार. पण तुम्ही अशें उलोवन खंय तरी तुज्या घरातली बायल आसतली, तुज्या घरान भयण आसतली, तेकाय डिमोरलायज करता आसतलो न्ही तूं. पण त्या टायमार तुवें पॉझिटिव्ह सपोर्ट दिवन आमकांय उबो रावपाक जाय न्ही. तुमी करता, आपूण एप्रिशिएट करता त्या कामाक, अशें म्हणपाक जाय न्ही. जर बरो शिकलेलो मनीस जर त्याच 4 लोकांक आमकां जर I don't know if education is any, what do you say, criteria or parameter for that. It's not, but anyway, that is a discussion. Thanks Sangeeta ma'am, thanks Bob, thanks Navan, thank you very much, and thanks Noah, thank you. It is interesting, and I think we should continue this over this, because I think lots of more things. Yes, already sure. diversions are less, so we are out of time. Thank you very much, and this we need to discuss this, because if a society has to evolve, if a society has to grow, we have to become a developed nation. Not only law and order is needed, but lots of these social inequalities, we believe in the constitution. In the constitution, everybody is equal. So this is something that we need to work for and push forward. Thank you again. Thank you, and keep watching Goa 365.